मासोड्डे हांगासर आमची जी प्रायमरी स्कूल आसा थंय आसा आनी थंय जर पळयता जाल्यार आमचे उदकाचें जें हें आसा तें व्हडल्या तरेन लिकेज जाता. म्हाका दिसता 4-5 दीस जाले हें उदक जें आसा तें अशेंच लिकेज हें वयता जाल्यार म्हाका दिसता हजारांनी लिटर वयता. जर पळयता जाल्यार हो व्हडलो हेका हांगासर डॅमेज जाल्लें आसा आनी अशेंच तरेन म्हाका दिसता एक 4-5 अशे स्पॉट आसा थंयसरल्यान हें उदक कंटिन्युअसली वचत आसा. म्हाका दिसता PWD डिपार्टमेंटान हेचेर बेगीन काम करपाक. आतांच म्हाका कळ्ळें की आमी ऑलरेडी तांकां कंप्लेन पावयल्ली आसा. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हें आतां मे म्हयनो आसा आनी हें उदकाची स्कॅरसिटी ऑलरेडीच आसा आनी थोड्या घरांनी हेका लागून प्रेशर कमी जाता आनी थोड्या घरांनी उदक सुद्दां मेळना. सद्या म्हाका दिसता फाटल्या जेन्ना 1-2 म्हयन्या पासून जे आमी नवीन पायपलायन घातला त्या पासून म्हाका दिसता सगळ्यांचें चडशें उदक आमचो प्रॉब्लम सॉल्व जाल्लो. पण जेन्ना म्हाका दिसता हें लिकेज जाल्या नंतर म्हाका दिसता थोड्या 1-2 थोड्यांक बी अशें उदक पावना अशी म्हाका दिसता संभावना आसा. सो तेका लागून हेचेर मातशें हें जावपाक जाय. हें आतां कितें जालां की नवीन पायपलायन तेंच्यांनी हें केल्या आनी म्हाका दिसता ही जी पायप आसा ती म्हाका दिसता जुनी आसा अशें तेंचें म्हणणें आसा की जुनी तेंची आसली ती तेज्या वयल्यान हें लिकेज जाता म्हणून. पण तरी सुद्दां हें उदक जें म्हाका दिसता वाया वयता तें मातशें तरी कशें तरी कंट्रोल करपाक जाय. The voice for Coin.